नैनो वाले ने छेड़ा मन का प्याला, छलकाई मधुशाला, मेरा चैन रैन नैन अपने साथ ले गया। नैनो वाले ने नैनो वाले ने नैनो वाले ने छेड़ा मन का प्याला, छलकाई मधुशाला, मेरा चैन रैन नैन अपने साथ ले गया। पग पग डोलो रे हो, पग पग डोलो रे, डगमग सी मैं चलती हूँ, जगमगलों सी जलती, तेरे नैनों की कैसी मदिरा, थर थर कांपूं रे तेरे तीर से छिपती, चंदन पे नाग सी लिपटी, मैं बेहोश तू नशा, ऐसी मोह की दशा, मेरा चैन रैन नैन अपने साथ ले गया। नैनो वाले ने नैनो वाले ने नैनो वाले ने छेड़ा मन का प्याला, छलकाई मधुशाला, मेरा चैन रैन नैन अपने साथ ले गया। ना जिया जिंदगी एक पल भी तुझसे होके जुदा, सुन जरा बिन तेरे मुझसे नाराज था दिल, तू मिला है तो है कह रहा, मैं तो तेरे रंग में रंग चुका हूँ, बस तेरा बन चुका हूँ, मेरा मुझ में कुछ नहीं सब तेरा। मैं तो तेरे ढंग में ढल चुकी हूँ, बस तेरी बन चुकी हूँ, मेरा मुझ में कुछ नहीं सब तेरा, सब तेरा, सब तेरा, सब तेरा। फिर दिल के रास्तों पे तेरी आहट जो हुई, हर धड़कन जश्न में है ये नात जो हुई। फिर दिल के रास्तों पे तेरी आहट जो हुई, हर धड़कन जश्न में है ये नात। यजमानी सांगत सर तर गळाय करची नका, तुम्ही फुडें सरचे, येवकार तुम्ही मागचो आनी ताका भितर माटवाक तुम्ही आपोवन हाडचे। आमी थाळयो दिवया, मोगाचो येवकार तांकां आमी मागोवया। Yes, come on. Tuमचे सभोवची तुम्ही लिस्ट बसया, रिलॅक्स फॉर सम टाइम। थँक यू। ती जेन्ना वाडोवन येता ती सोदता एक रूख आपणाक आसरो केदाला दीत म्हणून, अशें देवान ह्या सृश्टींत आमकां रचतना दादलो आनी स्त्री
म्हळ्यार दादल्याक एक स्त्री, एका चलयेक एक चलो वा एका चल्याक एक स्त्री ताणें रचल्याकय. आनी अशें आसता आमकां ते कळचे थोड्या तेंपा उपरांत. आनी आज हांगासर दोन कुटुंबांत व्हड जाल्ली दोन फुलां एक भोव आपुरबायाचे वर्तांत ती सोबोंग आशेतात आनी ते जावन आसा वर्त खासरी जिविताचे. हांगासर आयचे संभ्रम तुमकां समेस्तां कळीत आसा. दोन कुटुंबां मदें हांगासर एंगेजमेंट जाता आनी अशें आसता हांगासर लोबो गेले कुटुंब येवन पावलां, आल्मेडा गेले कुटुंब आयते आसा. तर नवरो आशेता तिशिनिशिना पळयता, मनांत कितेंगी चिंता आपणाची हकलबाय आज कशी दिसता आनी तिका आज एक फावटी मेळोवंक आशेता. आनी अशें आसता ताका गळाय करची नाका, न्हवऱ्याक आमी राखोवचे नाका, हकलबायेक राखोवचे नाका. हकलबायेचे मम्मी डॅडी आसात आनी तशेंच भाव आसा, तेका आनी हांगासर हकलबायेक आपोवन हाडचे, न्हवऱ्याक मेळोवचे. आमी बसून करता म्हणून तोंडार इल्लेशो हास्यांचो परचल दिवया, हातांनी थाळयो दिवया. डीजे मॅलकम संगीताच्या नादान. Yes, put your hands together. Come on. साळेर म्हळ्यार कितें? साळेर म्हळ्यार कितें? मैना म्हणून आनी एक सुकणें. दोन्ही सुकणी वेगवेगळी तरी किराक साळेरी कडेन मोग चड गई आनी तांचे जोडे केदाळा एकठांय जाता, लागीं जाता. तेदाळ आमी ते जोडे म्हणटा कीर आनी साळेर म्हणून. एक कीर आसा, एक साळेर आसा. हांगासर मैना आसा आनी तशेंच इतल्यान एक पॅरट आसा आनी भोव आपुरबायेन सबी तुमी दिसतात. हांगासर एक बडी गट्ट थाळयो दिवया गे. रोहिल मेकॅनिकल इंजिनियर, 4थ्या वर्सांत तो शिकताना ताका एक दीस एक चली ताच्या दिश्टीक पडटा ताच्याच कॉलेजींत आनी तो चिंता ही चलयेक पळयतना मात्र म्हजी हार्टबीट कित्याक सडटात गे म्हणून. वय ताका एक कारण आसा, कित्याक म्हळ्यार रचने विशयांत आमी बायबलान वाचले जाल्यार स्त्रियेक कशें रचलें देवान, कशें रचलें? एक बोर काडली दादल्याची आनी थंयसर तावलो स्त्रियेक रचलें. वय मो वय. आनी अशें आसता ताका ते दाडा कळलें म्हजी बोर हेंच म्हणून. आनी ताकाय कळलें हाच्या बोरी तावनूच म्हाका खेळा म्हणून. आनी ते एकामेका दोळे तांचे मेळटात आनी ती एकामेका थंयसर मोग किरलाता. आनी तो मोग आज एक खाणी न्हय, 7 वर्साची मोगाची खाणी खाजराची जिणी जावन बदलोवचेर आसा. आनी ह्या वक्ता हांव विचारूंक आशेता तुमचे कडेन एक सिंपल क्वेश्चन. आतां रोहिलाक जायती चेडवां मेळ्ळी आसूं पुरो पळोवंक मेळोवंक अशें, आनी तशेंच कॅरोलाकी सुमार जण चेडे वळखीचे मेळिल्ले आसूं पुरो. पूण तांणी एकामेकाक चूज केला जाल्यार आपणायलें जाल्यार कितें तरी एक रिजन आसूंक जाय न्ही गे. ओके, सो रोहिल तूं म्हाका सांग तुका कॅरोलस जायत म्हणून कित्याक बगलें? what is the special in her which attracted you towards her? She is innocent, kind, open-minded and damn beautiful. तुमचे कॉम्प्लिमेंट्स की नाही ऑब्जेक्शन? कॉम्प्लिमेंट्स. ओके, म्हाका तुमचे ती भोव बायकातून इल्लेशें ऑब्जेक्शन काय आसा की म्हण बगलें. ओके, आसो तशें आसचें ना. ओके, आतां कॅरल तुवें सांगत जाय तुका रोहिलींत जाय जाय. म्हाका ताचे सांगात जिणी जी जाय म्हण कित्याक बगलें? वॉट इज स्पेशल इन हिम? Because he is kind and truthful. And he is very handsome. Very handsome, wonderful. पूण एक विशय सांगता रोहिल तुका, खाजर जाता पर्यंत हर एका दादल्याक आपणाची स्त्री सोबीत गई, पाप गई. खाजर जावन थोडे महिने वर्सां गेल्या उपरांत हेरांक दुसऱ्यो स्त्रियो दुसरी चेडवां पुरा सोबी दिसतात गे, इंग्लीश सोबी दिसनात गे. ओके, अशें सांगतात सडावत जावन. पूण ताका तुवें कितें करूंक आसा? तुज्या न्हवऱ्याक सेताळे सोबीत दिसच्या बरें तुवें न्हेसोन सोबीत आसूंक आसा आनी तशेंच तुवें आज केसन कायंड सांगलें ओपन मायंडेड तशेंच आसूंक आसा. देन युअर लायफ विल बी सक्सेसफुल. आनी तशेंच तुका ताचे विशयान सांगता न्हवरे खाजर जाता पर्यंत सकड सांगतात गे दादले न्ही गे. खाजर जाल्या उपरांत इल्लेशे लिपयतात गे, इल्लेशे फटी मारतात गे. ओके, हांव रोहिल कसो हांव नेना तो भोवशा अखेर पर्यंत तुका सदांच सत तो सांगतलो कितें लिपोवचो ना आनी ट्रुथफुल आसतलो म्हणून अशें हांव पातयेता. तर आतां हांगासर यंगस्टर आसात, फुलां घेया सकल्या एक ल्हानशें हांगासर तुमी मार्च करूंक आसा. दोगांनी मात्र हें सकल दो पुष्पवृष्टी करूंक आसा. ताचेर आतां गुलाबाचे पाकळे उडोवन ताच्या मोगाक आमी हांगासर कॉम्प्लिमेंट्स दिवंक आसात. भोव आपुरबायेची एकामेका खातीर तांकां देवान रचल्लें आसा. आनी आयच्या दिसा ती एंगेजमेंट म्हळ्यार एका बांदान ती थंयसर बंद जातात. आनी ह्या सुवाळ्यार तांकां कजिन्स हांगासर आनी तशेंच फ्रेंड्स आसात सगळ्यां फुलां उडोवन तांकां हांगासर
कॉम्प्लिमेंट्स दितात सुभाष ताका पटयतात या कीप सम गॅप अँड लाईन अप हियर ओके बोथ साइड्स दोन्ही साइडीन मस्त पाठी वचो नाका तोंडी हांगा रावा वन्स अगेन पुट युअर हँड्स टुगेदर वन क्लिक जायत मग माईक तुझे कडेन दिता तुका कशें कळटा तशें प्रपोज कर You are looking so beautiful and gorgeous. Will you marry me? प्रत्येक जण विगार आसात माझे बाब फ्रेडरिक डिसोजा ताका 2 थाळयो दिवया आनी मोगाचो येवकार आमी मागोवया आनी तशेंच वाड्याची गुरकार मानेस्तेनी शोभा आसा आनी तशेंच दोन्ही कुटुंबाचे हांगासर सैरी आसात मोगाची आसात इश्ट मंत्र आसात तुमकां सुमेस्तान रोहिल आनी कॅरल प्रत्येक जण डी अल्मेडा कुटुंबा तर्फेन मोगाचो मनाचो येवकार आमी हांगासर आशेताव आनी मुखार वचून आमी हांगासर आतां मागण्या विधी सोलोवन व्हरताव आनी तशेंच हांगासर मुदयो बेजार करूंक आसात तेणे करून तुमच्यो मुदयो तुमी आयते करच्यो आनी हांगासर दवरच्यो आनी हांगासर मागण्या विधी मुंदासून वचच्याक सुरवात करच्याक वाड्याच्या गुरकारनीक हांगासर फुडें आपयता कोणाक प्रार्थना वाचपाक दिल्या आनी तशेंच विगार बापांनी हांगासर मुदयाचे वयर आशिर्वचन करच्याक हांगासर ताचो उपकार अगेन तुझे गुरुवेनीवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पिताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सुमेच्या पडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्याची गर्दश जाली नमान मरी एक रुपयान बरले सुमी तुझे संगत आसरे आमी तर तू सुदेवन सुदेव पोलच्या गोष्टींची जो आपले सुम्याची साकर नमान मरी एक रुपयान बरले सुमी तुझे संगत आसरे आमी तर तू सुदेवन सुदेव पोलच्या गोष्टींची जो आणि देवाचो पद मनीसलो नमान मरी एक रुपयान बरले सुमी तुझे संगत आसरे आमी तर तू सुदेवन सुदेव पोलच्या गोष्टींची जो भगवती देवाची माया पसत विनंती कर माड्या येसुमिया बरी खबर दिल्ले तुझ्या पुतान क्रिस्ता मनशा पड घेतले आम्ही जाणल्या त्याच्या कष्ट आणि गुस्सावर मी जीवनपणाच्या आनंदा कमी पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने होत म्हणून मागता त्यास क्रिस्ताच्या सुमी मरी प्रार्थना आमेन महिमा बाप्पा कनी पिता कनी पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी आता सदा सर्वत आमेन महिमा बाप्पा कनी पिता कनी पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी आता सदा सर्वत आमेन महिमा बाप्पा कनी पिता कनी पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी आता सदा सर्वत आमेन देवा गेल्या बडव्या आमचे रत्ने सुगीचे रे मका दिला तुझ्या बेनती मोत सुवाडा मका राखसंभाळ सुरे आमेन सरल्या बावत्या खातीर मागणे ससनसो विषय दितांकाय सुम्याने नंतर प्रकाश तांचे फकई समाधानाविषयी दिली आमेन देवा आमच्या बापा तू मोगाचे आज आम्ही कॅरल आणि रोहिलाच्या लग्न कराराच्या संभ्रमाक संतोषान जमल्या ह्या करारा मुखार लग्नाच्या जिविताची सुरुवात करच्या ह्या तरुण जोडाचेर तुझो आशीर्वाद घाल तांणी तांच्या लग्ना जिविता भोवती तयारी करूं आणि अशें तुझ्या मोगाची गोडसाण तांकां साकोंक तुझो आदार दे हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवे आता आमी देवाचे उतर ऐकूया तुमचो मोग निष्कपटीत जायचे वायट कांटोळून बऱ्याक लाभ जाले तुम्ही जाया एकामेका क्रिस्ती बावड्या भशेन माय पसंत चला पेनाय मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया कला नासले मिनातलेन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा तुमकां लाभलेल्या भरवशान संतोष पावा कष्ट अनवरामध्ये सोसणीक जाया मागण्यान ही रावा देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता तांचो आमी नियाळ करया खरो मोग निस्वार्थी आनी एकल्याचें बरेंपण आशेता लग्न जिवीत मोगाच्या आनी विस्वासीपणाच्या बुन्यादीचेर हुंदून आसा देखून लग्न जातेल्यांनी एकामेका समजून एकामेका अर्कन मोगांत आनी विश्वासीपणी जियोंक हर प्रयत्न करची गरज मोग खरो जावंक आनी अखेर पर्यंत बाळगूंक दैवीक मोगाचें खीण लग्नाचो संस्कार घेतलेल्या जोड्यांच्या काळजान पेटोवंक जाय निस्वार्थी मोग लग्न जिवी सोबयता देखून सुम्यान दिल्लो माया मोगाचो उपदेश हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय लग्न जातेल्यांक सदां प्रेरण जावंक जाय प्रार्थना मोगाचे न्हू देव मोगाची जर लग्न जावंक बेच्या ह्या तरुण जोड्याचो मोग देव संपूर्ण करूं म्हूण देवा लागीं आमची प्रार्थना आमी उबारया पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी
देवासमोर गुंडाईन समजून देव पोरजीक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडून तो आदार दिशे तुझ्या लागी मागता बापा आमचे प्रार्थना आहे. सर्गींच्या बापा आज लग्नाचे करा संभ्रमच्या कॅरल आणि रोहिलाचे तुझे आशीर्वाद कर. त्यांनी पवित्र लग्नाचे महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करून पवती आत्मिक तयाराई करून तो तुझ्या लागी मागता बापा आमचे प्रार्थना आहे. सर्गींच्या बापा लग्न सोबेस स्वीकार करून तयार करच्या तरुण जोड्यांनी त्यांच्या लग्न जीविताचे आपोवणे समजून ते स्वीकार करून तांकां तूं लेख दी म्हणून आमी मागता. सर्गींच्या बापा लग्नाच्या सैरीक वरवीं लागीं आयली ही कुटुंबां सदांच तुज्या मोगान पीर रावून म्हूण आमी मागता. सर्गींच्या बापा कॅरल आणि रोहिल लग्न करार संभ्रमून आयिल्ल्यानी ह्या जोड्याक जैते उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदून हाडून तांकां आदार दिवचे मागता. मोगाळा बापा ह्या कुटुंबात देवाधीन जाल्ल्या सर्वांक तुझे दैवीक मुखामळ पळोवचे बाग फावो कर म्हण मागता. सर्गींच्या बापा कॅरल आणि रोहिलाक लग्न बांदाक एकवटोवंक तुवें खुशी वेल्याय. ह्या प्रसंगात तुका आमी दिन वाचता. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून तुजो मोग केल्लो उतरां व्हरतो मोग नियाळून ह्या तरुण जोडांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीन लग्न संस्कारांत एकवटोवन संतोष बरी जिणी जियोंक तांकां तुजो आदार दी म्हण मागता. क्रिस्तांच्या सुम्या मारिफात. आतां विगार बापांनी खुदी बेंजार करची वेळार काळार आमी आसा. देवान जेजू क्रिस्ता मुखांत्र मोगसू आमच्या संवसारांत जल्माचे ब्रेक केला. ह्या मोगान आमचो भाव रोहिल आनी भयण कॅरल सांगात आयल्यांत मोगाच्या बांदान एकवटे खातीर एकामेका मुदी दिवन ते वेतात. मुजांचा गुर्तू मोगाचो अंतनांतल्या मोगाचो ह्या मोगाच्या मुदयेचेर आमी आतां बेसांव घालया. देवा आमच्या बापा लग्नाचो खरा संभ्रमच्या ह्या तरुण जोड्यान तांच्या मोगाचो गुर्तू जावं ताणी एकामेका दिवच्या मुद्द्याचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून आमचो केल्लो उतरां व्हरतो मोग नियाळून ह्या तरुण जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीनच लग्न संस्कारांत एकवटून संतोष बरी जिणी जियोंक तांकां दायन फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Forever and a day, hand and foot, your world is my world, yeah, ain't no. तुवें आतां काम दिल्ल्या वत्या देण्याचेर आमी तुका अर्घां पाठयता. तूं जावन साय मोगाचें उगाम रोहिल आनी कॅरल हांकां ताच्या उज्यान बरोवन अभ्यासाक तुवें थारायलाय आनी तांकां सांगात हाडलाय. विश्वासपणी आनी मोगाच्या उबेन सदांच तांणी जियेचें कर आनी ताणें आशिल्लें जंय बरेंपण तांकां तुका पळय. मोगाचो संतोश तांचो तें भरती जाय सकय. ह्या बागी घडये तांणी मोगाच्या उब्यान बरोवन हे मोगाचें जेवण आसा केलां आसतना ह्या जेवणाच्या वयर आनी जेवण समच्या आमच्या समेस्तांच्या वयर तुज्या आशिर्वादां देवय. ह्या मोगाच्या जेवणा मुखांत्र सदांच आमी एकवटान आनी मोगान जियोंक मोगाची वाट धरूंक तूं आमकां आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी अखेरचें गीत गावया आमी तें गीत. सोम्यादीन वासुया तो बरो, सोम्यादीन वासुया तो बरो, मोगा परिमिता सोकरो, धर्मास्तोलो सोम्या सर्वैकाळी, वागणतोलो महिमा संसकाळी, रचनातो सर्गानी या संसारी, रायामा सर्वांसो सदाकाळी, सोम्यादीन वासुया तो बरो, सोम्यादीन वासुया तो बरो, सोम्यादीन वासुया तो बरो, मोगा परिमिता सोकरो.
मोगाळ पुत्रा सोबे आमकां बरे आशिर्वाद देव आमकां जेजूच्या भोव पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दे तुजे आशिर्वाद भाग्यवान सांत फ्रांसीस सावेरा भगवान क्रुसाचे कुरवेन देवान आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी राउंड शेप कित्याक म्हळ्यार देर इज नो एंड ताका एंड ना दे रिमेन राउंड रिलेशनशिपाक त्या देखून आज तुम्ही राउंड फिंग त्या रिंग एकामेका एक्सचेंज करतात आणि प्रत्येक जण कंच्या हाताच्या कंच्या बोटाक म्हण कळीत आसा की लेफ्ट हँडाच्या फोर्थ बोटाक फोर्थ फिंगराक घालतात कित्याक डू यू नो द रिजन गोतू ना एक वेईन आसा कॅरोलाक बरें कळीत आसा एक वेईन आसा थंय बायोलॉजी बरें शिकला गे म्हणून इंजिनियर जाल्यार ओके एक वेईन आसा गई ती वेईन डायरेक्ट कनेक्शन विथ द हार्ट्स ओके या हार्टाक डायरेक्ट कनेक्शन आसा उरले वेईन बरा काही काही ब्रांच जावन हार्टाक वयता तर ही डायरेक्ट कनेक्ट्स द हार्ट तशें आसता हे तुम्ही दाव्या हाताच्या चवथ्या बोटाक सोपोवची फुडें सरात ताची कॅरोलाची मुदी तूं घे रोहिलाची मुदी कॅरोल घे येस पयलो अवकाश आसा कॅरोलाक हांगासर ओके सो फुडें सरचे तुज्या न्हवऱ्याच्या हातात ते बोटाक मुदी तुवें सोपोवची आमी ताळयो दिवया ताका सर बरें आसूं हांगासर केक आसा खंडीत गोडसाणेन ती भरलेली तुमचे जिवीत दोदील आनी कॅरोल तुमी फुडें सरचे उलोरिता दोगांयच्या पेरेंट्सांक आनी येवचे बाबांनी फुडें येवचे सांगात हांगासर ही केक आमी कातरची तुमचो संतोष हांगासर आनी हांगासर आतां केक कातरच्याक रोहिल एंड कॅरोल आर यू रेडी या फुडें सरा येस ताळयो दिवया न्ही and celebration when I tell everyone that you're in love. Carol म्हणटा हांव नावयता तुका म्हणून होय रोहिल तोय आयतो आसा वंडरफुल एकामेकाक ताणी गोडसाण साकल्या एक फुडको सांगात जरा होल्ड इट टुगेदर एक फुडको शेअर विथ एवरीवन पिक वन नो होल्ड इट टुगेदर टेक अ बिग पीस I used to think that happiness hadn't been waiting, but that was in the bad old days before I met you. When yeah, hold it together, come on. Yes. Minister Cyprian de Almeida, Minister Cynthia de Almeida, and Kristen de Almeida. And he has Minister Ronaldo Lobo, Minister Hilda Lobo, and Clive Lobo, Pangra Down. वडिलांक आणि कुटुंबाच्या दोघांची या बरे मागच्याक आणि थोडे विषय सांगच्याक दोन्ही कुटुंबाची ओळख करून दिवच्याक एक मानेस्त आमच्या सगळ्यांक सर हजर आसा एक मोगेचनो सोमेस्ताक बरो दीस आनी तशेंच बाळको जेजूचे नातालाचे फेस्ताचे शुभाशय आमी एकामेका आमच्या मोगाळे या नव्या जोड्या तर्फेन समर्पून घेया
वरती ददोस्काय आणि भोवशा मोग सगळ्यांनी पाशार जाती आसा. म्हजो मोगाळ भाऊजी सावेर भाऊजी म्हणालो वदळ हांव भितर येवन बसता आसतना भाऊजे आज हांव बापात हांव न्हू हे मुखांतर आमी सगळे गुंवता पुरो एकच म्हणून सांगो. सर भाऊजीन सांगता आसतना वय भाऊजे थोडे म्हणे काही ती गांठ आमची सुकून आसतली पण ना म्हूण हांव म्हजे इतल्या चिंतून आसलो. आतां पळोवंक गेल्यार आमच्या मोगाळ केरळाक ताचो मोगाचो राय जावन मेळ्ळा आमच्याच शंकरपुराचो, आमच्या वळखीचो, आमच्या कुटुंबाचो. आनी तो जावन आसा रोहील. ह्या दोनी कुटुंबाची पयल्यान पयले मोठव्यान परिचय कर दिवंक हांव आशेता. येदोळसो मेल्विन पेर्नाल ताणें कार्य प्रारंभ करच्या पयलें सांगलें हांगासर ह्या नव्या जोड्याक एकामेका तांची आसात कशी ती उब जाली गी म्हूण सांगून. आनी दोगांनी बरीच जाप दिल्या न्ही. आयकल्या की तुमी? आयकल्या जाल्यार खंडीत जावन आमकां भोवूच जणमायेची जाव दोगांची. कितें जावं तशें म्हणटा आसतना दोनी कुटुंबां आमची मोगाळ कुटुंबां आसात. पयल्यान हांव केरळाच्या कुटुंबाची परिचय रोहिलाच्या कुटुंबाच्यांक दिवंक आशेता. केरळ सिप्रियान सिंथिया दी अल्मेडा हांच्या जवळ्यांक क्रिस्टन आनी केरळ जवळी म्हणून म्हाका सत्य जावन सांगता हांव कितल्या तेंपान हांव हांगासर येता. ही भुरगीं जवळी म्हूण म्हाकाय कळितला. आमी उलयता खेळटा वाचता पुरो येता आनी ही भुरगीं जवळी आनी जवळ्यांतले केरळ आनी क्रिस्टन आमकां कळीत आसल्या प्रमाणे आमच्या मुदारंगडी आनी आमच्या उडपी जिल्ल्यांत तेंचनय आमच्या अखिल भारत समेत फामाद तो एक तरणाटो जावन आसा. प्रस्तुत तो एक्विन सोल्युशन्स प्रायवेट लिमिटेड असो मॅनेजिंग डायरेक्टर. ताचेंत स्व उद्यम ते आनी ताचेच चिंतपा प्रमाणे ते उद्यम ताणें प्रारंभ केला आनी तसो फावंडरय तोच जावन आसा. तशें म्हणटा आसतना चिंता आमची भुरगीं शिकतात आनी शिकून खंडीत जावन खंय काम करचें कितें करचें खालें करचें म्हूण सांगून आमच्या भुरग्यांक एक न्हीज जावन ताचे मतींत येता. कृष्णानाक तशें कांय येवंकूच ना. ताणें कितेंय चिंतलें आनी सगळें मतींत आटयलें आनी ताचेंत स्व उद्यम प्रारंभ केलें. आनी अशें म्हणटाना तो कांय सादारण व्यक्ती न्ही, बरो शिकपी तो BE मॅकॅनिकल इंजिनियर. आनी जवळें म्हणटा आसतना केरळ कांय फाटी ना पळय ते जावन आसा BE इलेक्ट्रॉनिक्स अँड कम्युनिकेशन्स ताची सनद जावन आसा. आनी आतां आपल्या भावा सांगता त्या IT रिक्रुटर जावन त्याच उद्यमांत आपल्या भावाक साथ दिवन आसा. बारीकशी खुशेची गजाल. आमची भुरगीं सांगाता वावर करतात, सांगाता रावतात आनी आवय बापाय सांगातात रावतात. बारीक सुणें आनी हे कुटुंबाक भोवशा आमच्या मोगाळ सिप्रियान आनी सिंथियाक व्हडलें देवाचें पेसाव म्हणून हांव सांगता. आमी जाणाव मानेस सिप्रियान परगांवांत मिडल इस्टान 12 वर्सां काम केलां. आणकी ताची सेवा मुंदरसून आसा आनी सिंथिया हे सगळे घराणें हांगासर सांबाळटा आसा. रोहिलाची वळख करची जाल्यार रोहिलाच्या डॅडीक हांवें पळयल्लें भोव साप्रूप जावंक पुरो. मम्मीक तरी हांव लक्षिनान वळखता. तें म्हाका हांगा आयिल्ल्या परस कळ्ळें. अशें म्हणटा आसतना
रोनाल्ड हिल्डा लोबो शंकरपुरा हे कुटुंब आनी एक मोगाळ कुटुंब आनी हिल्डाबाई केदळा आमकां मेळ्ळ्या तिचे एक मोगाळी हांसो आमकां सुमेस्तांक लागीं हाडटा आनी आयच्या दिसा ही भोवशा तिच्या मोगाळे दोगां पुतां रोयल आनी क्लायव हे दोगां पुतां संगी ती हांगासर आसा आनी रोहिल बरो सनतदार शिकपी तोय बी मेकॅनिकल इंजिनियर जावन आतां मिडल इस्टान तोय वावर दिवन आसा आनी बरें तसो वाव थंयसर चलता. तसो भाव हांगासर आसा क्लायव. म्हाका क्लायव म्हणून आपयता आसतना हांव बारी लागीं पावता मस्त लागीं पावता कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पुताचें नांव क्लायूस. क्लायव म्हणले भुरगे ते एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मस्त जाण पळयला तुमी पळया तुमी एक्स्ट्रा ते आनी वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी म्हणून ताका पळयतानाच कळ्ळो म्हाका. तो ताचें M.Com मणिपाल युनिवर्सिटीन थंयसर शिकून आतां प्रस्तुत लॉजिस्टीक स्पेशलिस्ट तशें म्हळ्यार हांवें डिक्शनरींत पर्टिक्युलर तो शब्द पळोवंक प्रयत्न केले. थंयसर थंय सांगता कितें म्हळ्यार वावर यशस्वी करच्यांत क्रियात्मक तज्ञ वावर यशस्वी करच्याक क्रियात्मक तज्ञ. मोगाच्यान पळया कल शिकप आनी हे शिकपांत भोवशा आपल्या भावाक रोहिलाक आनी आपल्या मोगाळ आवय बापायक तो कसो एक एकवटीत करता. आनी आयच्या दिसा रोहिल भोवशा तूं बागी कित्याक असले सगळें दोनी कुटुंबां बरें कुटुंब तुमकां फावता. काजार दिसांनी लांबायेची बरें या भलायकी बागोवंक आसतली ताका मोठ्या थोडे सांगती कॅरल आनी रोयल तुमकां सांगता. आज तुमच्या लग्नाच्या पुर्वी करारा संदर्भी हांगासर मेलविनान पयलें सांगलें तुमी कशें हांवें उदोळी सांगलें कशें आकर्शण जाल्यात की म्हूण सांगून आनी तुमी सांगली जापी तितली भोवस अपुरबायेची. आनी हांवें पळयलें तुमी मुदी घालता आसतना हांवें सबार कार्यांक पळयलां मुदी घालता आसतना मस्त कन्फ्युजन व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक कशें खालें कितें पळोवचें दिशे दिशीत म्हूण. कॅरलाक आनी भोवशा रोहिलाक हें कसलेंच समस्याच ना. एकामेका मेळ्ळी आनी मेलविनान सांगलें बोट एक मात्र ताणें मतीक गेलें कॅरलाक खंयच्या बोटान म्हूण तेंय कळ्ळें आनी अपुरबायेन ती मुदी ताणें केल्या. केक हांगासर कातुरता न्हय तशेंच वेगेन्सी सांगाता मेळ्ळ्यान केक कातुरल्यात आनी मोग ताणें वांटून घेतला. अर्थ इतलोच आमी मोग येदोळोच बरोच भरपूर वांटून घेतला. तशें म्हणटा आसतना कसलेय समस्ये तांच्या मुखल्या लग्न जिवितांत आसचे ना म्हणलो आमचो भरवसो. तुमची आवय बापूय तुमकां रोल मॉडेल आदर्श व्यक्ती कित्याक दोगी जाण बापूय परगांवांत मिडल इस्टांत सबार वर्सां जावन आमकां कळीत आसा मिडल इस्टांत एक वावर म्हूण सांगल्यार हांगासर सबार जाण आमचे मानेस्तार आमी गांवचे आमी खंय परगांवांत काम केलें 1-2 वर्सां केल्ले मनीस बट गांवांतच आसले मनीस आमकां आतांचे कले कश्ट उंदून दग थंड कांय कळना. मिडल इस्टांत काम केल्ले मनीस कसले स्वभावाचे कले कमिटमेंट तांचे म्हूण सांगून थंय गेल्यार आनी थंय पळयल्यार मात्र आमकां कळटा. आनी भोवशा तुमची दोगी बापूय आनी रोयल मानेस रोनाल्ड आनी तशेंच मानेस सिप्रियन थंयसर वावर केल्ले म्हणटा आसतना तुमकां तुमी बागी आनी तुमच्यो आवयो घराणें सांबाळली ती मानेस तिणी म्हणटना तातूंय तुमी बागी. तें नासतना हें नासतना तें ना. घराणें सांबाळल्यार मात्र ताणी वावर केल्लो तें सार्थक जायत. घराणें सांबाळल्यार मात्र ताणी केल्लो वावर सार्थक जायत आनी थंयसर वावर केल्यार मात्र हांकां घराणें सांबाळूंक जाय. पळया
तुमकां भुरग्यांक आमी सांगचें म्हणना, तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या आतांच्या भुरगीं आमची शिकपी जाणारी तरीके हे मात्र तुमी तुमच्या मुखल्या तुमच्या जिणेंत तुमी मतींत दवरूंक जाय. बऱ्यांतलें बरें शिकप, बऱ्यांतलें बरें शिकप तुमकां दिलां. आमच्या मलगड्यांक आमी पळयल्यार 7वी 6वी क्लास शिकले, मॅट्रीक जालें व्हडलें तें, आनी ताच्या उपरांत डिग्री आयल्या मागीर व्हडलें आसलें. आनी ताच्या उपरांत आतां पळया मोगाचें न्हू, इंजिनियरींग, MBA, आनी आतां आमच्या क्लायवा भशेन तली शिकपां खंयच्या रितीची शिकपां आतां आसात आनी ती गरजेची जावन आसात. आनी तसलें शिकप तुमी जोडलां, तुमच्या आवय बापायनी तें शिकप तुमकां दिलां. ताच्या की वर्तें हांव सांगतां, तुमी घरांनी शिकलें शिकप आसा न्ही, घरांनी तुमी तुमच्या घरांनी शिकलें शिकप हे महान शिकप. कित्याक हांव सांगतां कॅरलाच्या विशयान, कित्याक म्हळ्यार रोयल तुमच्या घरा पावूंक की ना म्हाका मम्मीच्या विशयान मात कळीत, आनी आतां डॅडी आनी तुज्या भावा विशयान हांवें पळयलें. हांव कॅरला विशयान तांकां सांगता, कित्याक म्हळ्यार कॅरलाची माय, व्हडली माय म्हजी भयण तेरेज बाय, आनी तिचो वावर कसलो म्हूण सांगो न्हू, बशा ह्या शेजारी आशिल्ल्या समेस्त कुटुंबाच्यांक कळीत आसा. एक घडी ती घरा भितर बसुल्ली ना. घराची साफसफाई वेळार करणं, ह्या परिसरांत ती गोलीस आसा, भोवलीच आसा, ह्या रुखां माडां माडये संगी उलयलीच आसा, आनी तिचो जिणी तिणी संतोश बरीत केल्लीच आसा. मोगाचें न्हू, हांवें एका म्हज्या फामाद म्हज्या क्लासमेटाक, तो व्हडलो सायंटिस्ट आतां ऑस्ट्रेलिया, ते मायन सायंटिस्ट, ऑर्डिनरी न्ही, ताच्या लागीं हांव उलयता आसतना म्हणलो, सर आमी मनशा कडेन उलयता न्ही ते कांयच न्ही, आमी रूख झाडां कडेन प्रकृती कडेन उलयचें म्हणलो म्हज्या लागीं. सायंटिस्ट ऑर्डिनरी मनीस न्ही. म्हाका काले उलयता इल्लोसो चड शिकल्यांक इल्लेशें हें म्हूण सांगून हांवें इल्लें सांगिल्लें आयकल्लें. मागीर पळोवंक गेल्यार वयते प्रकृतीचो कोण मोग करता तो सदांच संतोश भरीत आसता. आनी आज रोयल तुजी पतीण कॅरल आसा न्ही, ताच्या मायचे सगळे प्रतिरूप ते मम्मी तावन, ताच्या डॅडी तावन, ताच्या भावा तावन ते पोव जालां. ते मायचे प्रतिरूप सगळ्या प्रकृती ते सांगता आसा. आनी ताणें केल्लो वावर भोवशा तो तुका मेळ्ळा. आनी उदळ तुवें सांगली कित्याक कॅरल तुका लायक जालें. पळया खंय पळया तो सम्मान, तो मायचो सम्मान तोच तुका तो कॅरला मुखार मेळटी आसा. मोगाचें न्हू. अशें म्हणटा आसतना आमची भुरगीं हर एका संगतीन कसरी उणी नात. अखेर करच्या पयलें कालच्या दिसा हांव एका मलगड्या आमच्या कुटुंबाच्या जुबल्यावा पावलो. 60 वर्सां काजाराची. हांगा 60 वर्सां काजाराची कोणीय आसात की एक चूर आतुकला काजार जावन 60 वर्सां जाल्ली वय कोणी सांगात आयिल्ली कोणी आसात गे 60 वर्सां जाल्ली ना. पळया एकय हात वयर ना. 60 वर्सां. आनी थंय एक फादर हॅन्ड्री आल्वा, फादर विन्सेंट आल्वाचो भाव, तो आनी हांव इश्ट. फादर हॅन्ड्री आमी सांगाती. तशें म्हणटा आसतना ताच्या लागीं हांव उलोवन म्हणटा आसलो, तो कॅनडा आसा. फादर तुमी आतां ह्या मलगड्यांक इतली सांगाता रावली न्ही, हाचे विशयान म्हाका व्हडलें एक सवालच जालें न्ही म्हणून सांगलें. ताका तो म्हणलो सगळे हे 60 वर्सांचे कितें सांगाता जिणें आसा पळय हे कांयच न्ही. कॅनडांत थंयसर 81 इयर्साचे सांगाता काजारी जोडे आजुनूय आसा म्हणलो तो. म्हाका अजाप जालें. 81 इयर्स म्हळ्यार काजार जातना भोवशा ते जाल्यार 18 आतां मात 20 वर्सां जावं की बरो 100 वर्सां उतरली काय दोगांक एकल्याक ताचे 100 वर्सां आनी इल्लीशी उणी. तशें म्हणटा आसतना 80 इयर्स वदळ परत्यान आमी सांगलें 1 वर्स 2 वर्स 2-3 वर्स काजारां पयले पाटयो गेल्यार 1 म्हयनो हो लांब 1 दीस मस्त लांब
तुमकां उडो जायचें म्हण काजर जाल्ल्या उपरांत ही वर्सां लांब जावची सहज तरीके लग्न जिणेंत एकच एक थंयसर ताणें सांगलें 15 ती घोव बायलां एकामेकाक देवा समान मान आनी गौरव दितात एकामेकाक बक्षितात आनी तशें जाल्ल्यावर ही समाधान आसा आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी मुखार कश्ट या सुख केदाळे जावचे कोणें करचें तें आमीच करचें आमच्या घरांत कितें कश्ट येतात कितें मनस्ताप येतात ते आमीच करचें आमच्या घरांत समाधान आसा संतोश आसा तें कोणें करचें आमीच करचें त्या खातीर रोयल आनी कॅरल कितें जावं म्हण इल्लोशें लांब उलयलो बेजार करनाकात आयच्या दिसा तुमचें लग्न जिणें तुमी मस्त तुमी एकामेका तुमी परकेलां पळयलां आनी तुमी जियेल्या आणकी हें मुखलें तुमचें लग्न जिवीत संतोश भरीत आनी धनुश भरीत जावन म्हूण समज सोमेस्ता तर्फेन हो वयलोसो ग्लास हांव उखलतां आनी तुमकां मुखल्या तुमच्या जिवितांत बरें मागता म्हाका तुमच्या सोमेस्ता तर्फेन हो ग्लास हांव हांगासर उखलतां हांगासर आमी सगळे आसा मुदयो आसात एंडलेस आनी एंडलेस मोग जावं दी रोहिल आनी कॅरल असो म्हण आशोवया आनी हांगासर आमी चियर्स म्हणया 3, 2, 1 चियर्स थँक यू सांसों में बड़ी बेकरारी आंखों में कई रंग जगे कभी कहीं लग जाए दिल तो आमी सांगता लव मॅरेज आनी अरेंज्ड मॅरेज ओगलांनी न्हवऱ्याक एकामेका वळख आसता वा तिनसूर एकामेकांनी म्हाका करकर करून सुरू केलें बर्थडेक काल गिफ्ट दिताय म्हणून तुका काय ताणें मांडो केल्लो आसा की ना गिफ्ट दिल्लें आसा की तुवें दिल्लें काणयो ना ओ माय गॉड हाव लकी यू आर ओके आसो हांवें विचारलें तुका कितें जाय म्हणून येदी व्हडली लांब लिस्ट आयली रोयल येदी व्हडली लांब लिस्ट आयली म्हणटाना दिनासतना जाता की दिलें ताच्या उपरांत म्हजो बर्थडे आयलो हांव सोडटां की हांव राखूनच आलो हें केदाळा विचारता तुका कितें जाय म्हणून कांय विचारूं ना हाणें बर्थडे आयलो हांवें चिंतलें काय सरप्रायज दिता कोणा म्हणून आनी बर्थडे आयलो रोहिल हांवें विचारलें वचून म्हज्या होगल्या लागीं म्हजो बर्थडे म्हाका गिफ्ट काय की म्हणून ते म्हणाले हांवून तुका गिफ्ट म्हणाले जाय की म्हाका म्हजे कडचे पुरा गिफ्टावाल्यांत आनी म्हणाले हांवूच तुका गिफ्ट म्हणून तुका शिकयता बूध म्हळें नेक्स्ट इयर ताचो बर्थडे आयलो ताची लिस्ट रेडी आसली पूण हांवें कांय हाडूंक ना ताचो बर्थडे आयलो आनी तुमकां कळयता न्ही लवर्सांनी राती मोद्यान 12 वरार वीश करचें वयलें वय समाधान कळयतात वीश केलें आनी विचारलें ताणें म्हजें गिफ्ट काय की म्हणून हांवें म्हळें तूं म्हाका गिफ्ट हांव तुका गिफ्ट म्हळें आनी त्या दाळा कांय जावं ना आनी एक दीस आमी मेळ्ळ्या त्या दाळा ते सांगतना ते पयसा ताच्या घरा आहलें हांव म्हज्या घरा आहलो एक दीस मेळ्ळ्या आनी त्या दीस परत्याक ते विचार लागले उडास दवर म्हजें गिफ्ट काय आसा म्हणालें तुजें गिफ्ट हांवूच न्हय म्हळें थंय घाले पडलो हांगा खंयच्यात मारले म्हणून गोत्तू ना पूण दोंकूट अजून आसा तंद्रे ना दोंकूट एक घडी येवनात मुखारी येना जावं दीत आज ताणें मस्त गिफ्टां हाडल्यांत आनी मुखारी ताका गिफ्टां दिते राव जायत मो वय तर हांगासर लिओना लोबो आसा हांगासर कझिन भयण रोहिलाचें फुडें सरचें बास्केट हांगासर हाडची आनी कितें फूल भांगार आसा मम्मीने घेवन हांगासर फुडें येवचें आनी कोणी चेडवां स्त्री आसात जाल्यार तुमी हांगासर गिवींग एंड तें आसा ओके आतां कॅरोलान आसून आसून काणयेचें पयलें दिल्लें काणयो ना गे आज काणयोक तूं तयार आसाय गे वय हांव तयार आसा म्हणालें ओके तो दिवंक तयार आसा हे घेवंक तयार आसा आज आज नाका म्हणून कॅरोलान आसून आसून मोगार गाणी घेवचें आज वय येस तुमी गाणी घे जड आसा दोगां गाणी घे आनी हाडनायला तूं तूं बरी तो आबू धाबी तो यस ते दिया पूरा दिया ताकाच दास पूरा 7 वर्सांनी गिफ्टां पूरा हाडनायला हो एकदोळ कांय गाणी घेवन आनी 7 वर्सांनी पूरा गिफ्टां हाडनायला वेदी भरल्या एक फोटो
रोहिल कॅरल आणि तशेंच दोन्ही कुटुंबाचे स्त्री आसात सकयल गिफ्टां आसात सांगात एक बरी चीज हाडला गे हा ब्रेड ही असली ब्रेड आणि चीज म्हणटाना जाऊन दी
कुसवार थोडे बडी घरा रांदताव थोडे बडी बैठ तावन हाडताव निगे पूण घरात हांव आमी घरांत केल्लो कुसवार बैठ तावन हाडिल्ल्या कुसवाराचे की चड रुचीक आनी परंबळीक निगे होय कितल्या जाणांनी हांगासर कुसवार घरा इल्लो म्हणी केलाय चूर हात वयर करा पळय घरा कुसवार केल्ली सुमार 10-12 जाणां आसात ह्या कुशीन एक दोगां तेगा आसात ओके ओके हात सकल करा तुमकां हांव हांगासर कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा तुमकां शबासकी पडयता तुमी कुसवार घरा केल्ल्या खातीर आतां तुमकां एक ल्हानसो वावर आसा या सबार कुसवारां पैकी सगळ्यांक पसंत जावचो कुसवार कोणचो सगळ्यांक लायक जावचो नवरो बसला नेवऱ्यो घे हांवें नवरो म्हणटाना तो रोहिल कालबुलो जालो एक फावटी सगळ्यांक पसंत म्हळ्यार जायना कॅरोलाक मात्र तो पसंत आसो नेवऱ्यो सगळ्यांक पसंत तुमी कितें म्हणटा म्हज्या उजव्याची वय म्हज्या उजव्या कुशीन बसल्यात तुमी दाव्या कुशीची आसो ती म्हणटा तेच नेवऱ्यो पसंत म्हण आतां नेवऱ्यो करच्यो कश्यो म्हणून तुमी सांगाचे रेसिपी नेवऱ्यो कश्यो करच्यो म्हणून एकल्या करून जाता की नेवरी इल्ले कस्ट दोगां तेगा आल्यार सुलाभ जाता न्ही होय आता कशें करचें म्हणून जायचें न्ही थोड्यांनी करूं ना काल एक 10-20 जाणांनी मात्र कुसवार केला उरल्यांनी काल केला मात्र करूं ना सो तांकां इल्लें आमी सांगया केल्ल्यांनी सांगचें नेवरी कशी केली म्हणून कोण कंप्लीट सांगता बरें सांगता ताका एक कॅश प्राइज आसा जायत की कॅश प्राइज आसा पळय नशीब पळय ओके ल्हानशे कंडिशन आसा स्टार कंडिशन एप्लाय काले कंडिशन म्हळ्यार 3 शब्द सांगोंक नात कळ्ळे आनी मागीर उपरांत खंयच्यान आयल्यात तुमी हांगासर ओके मुद्रांगडी चित्त मनीस संतन मेंडोन हांगासर आसा नेवरी कशी करची म्हणून सांगता आनी उपरांत मागीर 3 शब्द घालूंक नात तुमच्या कानाक ते शब्द पडले जाल्यार इल्लो आवाज करा ती करावय आमी ओके नेवऱ्यो करीचे जाल्यार पयले मैद्याचें पीठ म्हणूंक आसा उपरांत ताका जाय जाल्ले वस्तू तयार करच्यो पडटात वीला मैदा पीठ बरसून वीट साखर घालून बरसून पुरा ताचो मसालो बरसो रवो साखर मागीर मागीर ते नीट घालून मोडचे रोजच्या सामाना खातीर नाल्ल बरो भाजसो ताका उडीगडले म्हणून मेळटा तेल पिठो घालचे साखर घालची मागीर भांगार शिंपई तोंडार मोजा रुदान करे पयस पुनवेराच्या संद्रे मायो घालार मोजा पयस भांगार शिंपई तोंडार मोजा रुदान करे पयस राजकुमाराची एक फिल्म आसा बंगाराचो मनुष्य म्हणून इंग्लिशान काय फिल्म आगी हांवें पळोवना देखून फोटो काडलेलो आसो व्हिडिओ काडलेलो ओके लिवर एंड कंपनी पुरा एक मेसा पळय 3 4 5 6 7 ओके 7 आसा ना ना जायचे काउंट जायचे 7 तुझे नाव कितें सिडविन ओके सिडविन खंय जावन आयलो तूं पांबुरतांव आतां लागीं एक 7-8 लाखाचें पगार आसा रेडी ऑलरेडी हांव सांगच्या पयल्यान तो रेडी आसा ओके 17 गेल्यान आची जालें एक लायव्हाची ओके आतां 17 जागी चड आहा की उणी आहा की पळयचे ती 15 आसा सो विनर इज 17 चेनी गेल्लो रोहन नोरोन्ना कम ऑन वंडरफुल थँक्यू वटले काम
आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो एवढे घट्ट झाली होती या बाळ्यानं सगळ्यांक ओके हो कशी दिसतात का कशी दिसतात का चालेल तिथलेच रोहित हांवें तुका सांगचें सकाळी 2 परां सांजेर 3 डोज तू सोबीत दिसताय आय लव्ह यू म्हणून काय प्रॉब्लेम ना ओके फाय सर आता हांगासर एक मोगाची खाणीक ताच्या कोटाच्या बोल्सान आसा म्हणून चिंता मोगाची खाणीक ताका दी मागीर पळय काले मेळटा म्हणून पाटी ओके वंडरफुल ताली दिवया सर बरे सुभाष आहे तुम्ही आम्ही तुमका पळयता आदले खाड वाडयतात काही एक पहिले लाईफात बारी मिजरेबल सिच्युएशन गेल्ले काही चेडवान हात दिल्यार व घरात वस्तू तापत्रे असल्यार कष्ट असल्यार ताका खाड काढून मोन्यान लांब खाड दवरतात काही सेकंड टायपाचे मनीस ते कोण गे म्हणून सांगल्यार ताका खाड काडूंकूच आळसाय आणि खाड वाडोवची थर्ड टायपाचे मनीस मेकॅनिकल इंजिनियर्स ताका म्हळ्यार अरे करेक्ट गे थंय एकलो मेकॅनिकल इंजिनियर आसा हांगा एकलो आसा पण म्हाका खाड म्हजी सोबीत दिसान हांव मेकॅनिकल इंजिनियर पण सोबीत दिसान हांवें म्हज्या बायलेचें ऑब्जेक्शन आसा देखून हांव खाड काडटा ओके असो हांगासर एक प्रॉब्लेम आसा काय म्हळ्यार खाड हाडल्यार तांकां तोपता गे वय आतां ताणें तुका गिफ्ट दिलें तुवें काय पाटी दिलें ओदोळो दिला इतले गिफ्टाची रास आता परत्याक नेकलेस दिला इतलो सोबीत तर तुवें काय म्हणी मोगासो एक उमो दिसे दिताय गे आता तोपता म्हणून सांगूंक ना फुडें सर आनी ते लिफ्टीक काले घालाय म्हळ्यार ते ताच्या गालार येवंक जाय ओके रोहिल आमी काणी येवचे मात्र नाही तोपल्यार दुखल्यार वट नाही तू दी वंडरफुल आणि 2 थाळी होता का दिव्या असो तोरण मोग आपुट्ट नितळ निस्कळ मोग सदां सासोंदी आनी ती ससना पर्यंत सांगात त्या मोगांत रावून दी अशें आमी समेस्ता तांकां हांगासर आशेता बेसांव आमी तांकां दिता हांगासर आतां मालगड्यांक फुडें आपयता आमची रिवाज आसा पानपड आदल बदल करची पानपड हांगासर आसा दोनी कुटुंबाचे थंयसर लोबो आनी ती अल्मेडा दोगांय जाणां हांगासर फुडें या हांगासर पानपड आसा एकामेका आदल बदल करया दोनी कुटुंबा मदें एक बांद घडला तो हांगासर गट करया फुडें या ते म्हणून पहिले दोगांय धरा पानपडीचे हरवण आदल बदल करचे ताचे उपरांत येणीनी मात्र मुखार वयचे हात मेळोवचे आनी गालाक गाल लागून थंयसर आमच्या हरणाक्ष शेट्टीक पळोवन बरो एक फोस दिवचो जायत मो वसा फुडें सर पहिले आदल बदल करा ताळयो दिवयांनी आता येणी मात्र हात मेळ्या मुखार आसा हात मेळ्या पटलून करा वंडरफुल बरी वेल ट्रेन्ड तुम्ही पळयले रे तुम्ही रेन्सिडेंट हरवण तू काणगे हात मेळ्या ओके कांदार हात घाला एकूच लायक दिसता तुम्ही स्वप्नात म्हज्या येता एक सोबीत सुंदर सोलो हर एका रातीचे खरें जाणा तो निजाकी येतलो तो पांजारी करून म्हजे येतलो म्हज्या
ससनाक ते जीव दीत मोगांत अशें आमी आशेवन हांगासर देवबापाचे बेसांवताचेर आसोवया. देवबापाचे देवपुताचे देवपवित्र आत्म्याचे बेसांव ताचेर पडोवन दी आणि रोहिल आणि कॅरल ओढली जाऊन दे. मात्र नाही दोघां असले ते गा सौकर्यांक नवसैरांक मोगाच्यांक वाड्याकारांक इस्मंत्राक समेस्तांक जेवणाक उदक गेले म्हणटात का. वसा नवसैरांक दिया.
कोणी कोणी सिग्नेचर स्टेप घालत नाहीत ते बरं बघा.
homosexual and get the couple. That's what it's all about. Oh, the okie dokie. Oh, the okie dokie. Oh, the okie dokie. Knees bend, arms stretch, roll, roll, roll. Put your right arm in, your right arm out. In, out, shake it all about. You do the okie dokie and you turn around. That's what it's all about. Before we wind up, 3 cheers to newly engaged couple. Hip hip! Hip hip! One last time, loud and proud. Hip hip! Alright, this is not the last track for the day. Thank you everybody. This is DJ Malcolm signing off. Everybody sing along. Naughty boy.
कहूँ इश्क में तेरे कितना हूँ बेताब मैं, आँखों से आंखें मिला के चुरा लूं तेरे ख्वाब मैं। कैसे कहूँ इश्क में तेरे कितना हूँ बेताब मैं, आँखों से आंखें मिला के चुरा लूं तेरे ख्वाब मैं। मेरे साए है साथ में यारा जिस जगह तुम हो, मैं जो जी रहा हूँ वजह तुम हो, वजह तुम हो। मैं जो जी रहा हूँ वजह तुम हो, वजह तुम हो।